सुरवातीक आमी गायन घेवया 826 पेज 13. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दुनिया देवाक वखाणुया, आनंद आमचो ताका जावया, दारोनांतूं घडप दुनिया, जिवितांतूं जोरू दुनिया, आमकां भुरग्या दुवार्ता कोर, तुज्या राज्यात व्हरून पावोय. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे मीस बेटोयला संपलेल्या चेरी आंध्रात 3 वर्सां बोरता ह्या बाबाक संपल्यार देवान ताची काकलूत करून सर्गींच्या राज्यांत ताका घेवंक ह्या मिसान ताचे पासत मागता. आयज जी कोण आपलो वाडदीस समारंभता तो काजाराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागता. सगळ्या पिडेंत आसलेल्या बाबा भणीचो उगडास करून मागता. अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टवतल्या सगळ्या भावां भणी पासत आमी मागता देवान तांकां सगल्यांक पेखोवणी दिवंक. आमच्याय जण एकल्याचें जिवीत ह्या मिसा बलिदानांतल्यान बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणे कांयच पवित्र कितेंच पवित्र न्हय कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी आतां आसतना आमचें काळीज सदांकाल तोखतल्या देण्याचे दवरच्याक सोरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जेरेमियासाक सर्वेस्पराचें उतर पावलें तें हें: उठ आनी कुंभाराच्या घराची वाट दवर. हांवें तुका कितें सांगचें आसा तें थंय तुका आयकूंक दितलो. म्हणटच कुंभाराच्या घराक वचूंक हांव देंवलो. थंय तो चोरका घेवन आपलो वावर कोत्तालो. तो कोत्तालो तें मातयेचें आयदन ताच्याच हातान बिगडलें. तेन्ना ताणें आपणाक बरें दिसता तशें दुसरें आयदन केलें. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर म्हाका अशें पावलें: इस्रायलाच्या घराण्या, हो कुंभार कोत्ता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना?
उलोयता तो सर्वेस्पोर. होय, जशें कुंभाराच्या हातान माती, तशें इस्रायलाच्या गोरण्या तूं म्हज्या हातान. देवाचें उतर हे. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. सगळीं म्हणुया. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कोर. जीव आसोर सर्वेस्पराची वाखाणणी करतलो. सगळे म्हजे जिणेंत म्हज्या देवाक गितां गायतलो. जबाब. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. रास कारभाऱ्यांचेर विस्वास दवरूं नाका. अचूक सोयंबाच्या मनशाचेर पातयेवन रावं नाका. तुका सोदूंक ताका तांक ना. प्राण सोडलो म्हणटूच तो बाबडो धुलींतलो आयलो, धुलीन परतून वेता. त्याच वेळार सगल्यो ताच्यो मांडण्यो फिसकटून गेल्यो. जबाब. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव, जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास ठेवता तो मनीस बागी. त्याच देवान रोचला स्वर्ग आनी पृथ्वी, दोर्या आनी दोर्यान आसा ते सगळें. जबाब. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. उद्गार. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमची काळजां उकोड सर्वेस्परा. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातयेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून लोकांचे उरपोजीक म्हणलें, दुसरी सुर्गीचे राज दोर्यांत मारलोली आनी सगल्या जिन्सांची मासली दवरतोले एके रापणे सारके. ती बोल्ल्या उपरांत ती ओडून हाडटात आनी वेळेर बसून बोरी मासली पाटयांनी घालतात आनी उपकारोना ती भायर उडयतात. संवसाराच्या शेवटाक तशेंच जातोलें. देवदूत येतोले आनी बोरयां मदलीं वायटांक कुशीक काडटोले आनी तांकां उज्यांतच्या आकट्यांत उडयतोले. थंय सगलीं रुदोन करतलीं आनी दांत किल्लयतलीं. तुमी हें सगलें समजल्यात? ताणें म्हणलें, होय. ताणें तांकां सांगलें, म्हणटूच सुर्गीच्या राज्याचो शीस जालोलो जोण एकलो धर्मशास्त्री आपल्या भांडारांतल्यो नव्यो आनी पोरन्यो वस्तू भायर काडून दाखयतल्या एका घरकारा सारको. ह्यो वेपारी सांगून सोंपतूच जेजू थंयसरलो भायर सरून गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, देव आमकां आमचे भितर बरेपण घालता.
आनी जिवीत भर हें बरेंपण करूंक जिवंक आमकां सोयेक दिता. आमी हें बरेंपण शेवट पर्यंत आमकां सोयेक दिता तें दाखोवंक जाता. देव केन्नाच पयलेंच आमचेर फर्मोण मारिना, कित्याक देव आमकां जाय तो वेळ दिता. आनी ह्या वेळा भितर आमी बरी मासली जावंक वावरुया. आयज जेजू आमकां कितें भाशेन ही वोपार सांगून शेवटाक आमचो जजमेंट जातलो म्हूण उगडास करता. बाबा भणीनो, जायते पावटी आमचे भितर बरेंपण आसा तें आमी पळयता आनी दुसऱ्यांच्या जिवितान वायट आसा तें आमी पळयता. जायते पावटी आमचेच भितर कितें बरेंपण आहा ताचेरूच आमी खुशाल जाता. दुसऱ्यांच्या जिवितान बरेंपण आसा तें आमकां दिसना. जायते पावटी असलें आमचें शेवट पर्यंत आमचें जिवीत जियेता आमी. आमचे भितर कितें बरेंपण आहा तेंच आमी वाखाणटा. दुसऱ्यांच्या जिवितान सगळें वायट आमी पळयता आनी वायट आसा तें दुसऱ्याच्या जिवितान आमकां पयलें दिसती पडटा. देवाच्या मना प्रमाणें अशें न्हय. जरी तर कितें वायट आसा जाल्यार देव एक कुंभार कसो वावुरता आमचे सवें. कित्याक सुरवातेक देवान एक कुंभार आकार दिता ते भाशेन आपलो आत्मो आमचे भितर ताणें घातलेलो आसा. God has breathed his spirit within us and he takes time to form us too. जाय तो वेळ घेता आमकां आकारूंक. आमी देवाच्या आदीन एक माती कुंभाराच्या हातान आसा ते भाशेन आमचें जिवीत देवाच्या आदीन करुया. देवाक जाय ते भाशेन आमकां आकारूंक, पूण बरें तितलें करूंक आमी वावरुया. दुसऱ्यांच्याय जिवितान बरें पळोवया. दुसऱ्यांच्या जिवितान धाकट्यो कितें चुकी आसा त्यो आमी देवाच्या हातीन सोडया. देवाक उलो मारून सांगुया, सायबा तूं ताका पळय. पूण आमी फॉर्मोण दुसऱ्यांचेर मातचें न्हय. देव निमाणो आपणाक जाय तांकां कुशीन काडटलो. निमाणें हें जजमेंट देवाचें जावन आसा. तर हें करूंक आयच्या मिसांत आमकां सगल्यांक बोड मागुया. बेटोने वेलार गायन घेऊया C38 पेज 44. तुकाच बाबा सोर मोजे दिता तुका एकाने. तुकाच ममता सोर मोजे तुझेच ते कोरकाशेले. मोजे हात घे मोजे पाय घे स्वीकार कर आवता कोशे. तुझो मोय मोर बोरगोट करूं शुभ खबर सगळ्यांक दिवूं. तुकाच बापा सोर मोजे दिता तुका एकाने. तुकाच ममता सोर मोजे तुझेच ते कोरकाशेले. म्हज्या बाबा भणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका वमता. ती तूं दोयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हें मागता तुज्या पुता
जेजूचे नवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य असो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परात हाय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर कड्यांनी सोरता आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक खूल तुवें रचलाय. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केल्याय. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवीत. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्यानी सस्नी कोराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूढ पोरगोटुया. तुझ्या कुसा आनी पुराण जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडवली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोर. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. जेरी आंद्राद हो आमचो भाव संपलोल्यार 3 वर्सां भरतात ताच्या आत्म्याची काकलूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची
हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागतांव. आयच्या दिसा जी कोण आपलो वाडदीस समारंभतात, आपलो काजाराचो दीस मनयतात, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. दुयेंत आसलेल्या आमच्या भाव भयणांक, अंतुर्नार आसलेल्या आमच्या जाणट्यांक तुजी पेकोवणी फावो कोर. अशें आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत, त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयलें मागणें म्हणटना देवान आमच्या भितर आत्मो घाला आमकां आकारूंक. देवाक जाय ते प्रमाणे आमी आकारून येवंक आमकां देवाचो आदार ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बाबा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडताचे दीस घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, जिव्या देवाच्या पुता बाबाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे भोव पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळ्या म्हज्या खोटेपणांतलो आनी सोर वायटांतलो म्हाका निवार, आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाळूंक म्हाका आदार दी, आनी तुजे सोशिल्लो वेगळो सरूंक कधीच निर्म नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका ख्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D15 पेज 55.
जेजू म्हाका तुजी गरज सुखे जमनी जशें उदक उज्या दिव्याक बोल भिजलेचे यंत्रांक चलून बोलुपेचे उज्या दिव्याक बोल भिजलेचे यंत्रांक चलून बोलुपेचे तुझे बगून म्हाका जिवीत ना बो जेजू आनी पदवी तुझे बगून म्हाका जिवीत ना बो जेजू आनी पदवी विठाव जेजू पुना खारसान della ponti della vine catololo rococano bicololo curisano catololo rococano bicololo curisano tuझे बगून म्हाका जिवीत ना बो जेजू आनी पदवी तुझे बगून म्हाका जिवीत ना बो जेजू आनी पदवी ओतमीक कुमद्यावाचो अंक म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू हांव तुका म्हज्या आत्म्याक शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्या शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया सर्गींच्या बापा तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरां व्हरत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोशें कोर म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडोवकार शेवटाक गायन घेवया F12 पेज 91 देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजाक देवा शांतीन भायर सरून घरा वेता हालेलुया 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 एकठांय जेन्ना आमी वांटून येतला उंडो सोरो एकाच दारान आमच्या देवा कुशालकाये विनवास गायलो देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजाक देवा शांतीन भायर सरून घरा वेता हालेलुया